सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. लुकास शुभ वर्तमान आवस्वर 13 आणि वळ 1-9 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 13 and verses 1 to 9. जिनी बदलिया आणि बचाव जाया. जिनी बदलिया आणि बचाव जाया. त्याच वेळार थंय हजर असलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिलेयकारांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जीवशी मारलेल्या विशयांतली खबर ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो, त्या गलिलेयकारांक तसलें भोगूंक मेळ्ळें देखून हे समेस्त गलिलेयकारां प्रास ते चड पातकी म्हणून तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्ही. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले खरेत. तुमी समेस्त तांचे बरीच नास जातल्यात. सिलोयांत तोर कोसलोवन पडोवन 18 जण मेल्ले. जेरुसलेमांत आशिल्ल्या हेर समेस्तां प्रास ते कितें चड गुन्यांवकार म्हणून तुमी चिंतात वे? बिलकुल न्ही. हांव तुमकां सांगता, पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले खरीत. तुमी समेस्त तांचे बरीच नास जातल्यात. उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो. एक मनशान आपल्या दाखा मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर पोळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एक खेळ मेळ्ळें ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो, पळय 3 वर्सां हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता, पूण एकच एक फळ म्हाका मेळना. देखून तो खाथर्न घाल. धरनी कित्याक ताणें भार दिवचो? तो खाथर्न घाल. धरनी कित्याक ताणें भार दिवचो? तोळ मालीन म्हळें, धनिया आनी 1 वर्सभर तो तसोच सोड. हांवें ताचें मूळ सोडोवन सारें घालता. मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें, ना तर तो खाथन घाल. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. जिणी बदलिया आनी बाचाव जाया. पण हांगा आशिल्ले जायते तुमी जिणी बदलून बाचावी जोडून जेचे एकवटांत आसात. देखून तसो संतोश तुमच्या सय वांटून घेवंक हांव खुशी व्हरता मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो. आमी जायते जाणां फुलां झाडां लायता, ह्या फळ वस्तूंची झाडां लायता. ह्या आमच्या आसा तोठांनी माडयोगी केळंबेगी ह्या माड कावतेगी लायता. आनी लायिल्ल्या उपरांत आमी कोंडून सारें घालन उदक घालन ताजो पोस करन त्या दाळा लागीं लागीं वचून पळयतना बरीं करून वाडल्यान तर. आनी सगळीं झाडां भलायकेंत आसा तर तुमकां दूख भोगता की संतोश भोगता? हां, तुमच्या वावराचो फळ पळयतना तुमकां संतोश भोगता वय मू? तशेंच आजी म्हाका व्हरता संतोश भोगता. देखून से धाकलें हांव तुमकां दिवंक खुशी व्हरता. हाचे साजे पयलीं बाबा स्टॅनीन उल्लेख केलो. सगळीं वर तो कितें दोळे धांपून आसलो ताका वेळ गेल्लोच कळूंक ना. आज खरेंच भावार्थाची कितें मागणी जायत्या भावांनी केली आनी भयण्यांनी केली. म्हजें काळें सांगा उमाळटालें. म्हजो संतोश म्हजी दादोसकाय वर्ती जाली. देखून आज कशें तुमकां तुमच्या वावराचो फळ पळयतना संतोश भोगता की म्हाकाय तसलोच संतोश भोगता. ह्या सोम्याच्या वावरांत असलीं फळ दिवचीं कितें म्हणटात दिरवीं ह्या आशेलीं फळ दिवचीं देवान विसलेलीं भुरगीं आसात. देखून प्रेज द लॉर्ड. देखून सबाद दाखले तुमच्या मुखार हांव दवरूंक पळयता. हांगासर बाबा स्टॅनीची शिकोवन हांव आयकतना हांव थंय फाटल्यान बसून आसलो. केदाळाक हांव पळयना, पूण आज त्या बाबाक हांवें पळयलें. तो बायक कार बाळ्यावन उरतावन हांगा रितीर एक धांवून येता. बायक कार येता. भाव रॉनी तो टेलर. ताका सारके दोनी पांय ताचे सारके नात. ताका चलोवंक कस जाता. पूण सकाळीं उठोवन तो हांगासर पावता आनी म्हयन्यांत 1 फावटी या 2 म्हयने 1 फावटी तरी तो हांगा येवनूच आसा. खंय तावन 150 किलोमिटर पयस तावन बाळ्यावन उरतावन हांगासर पुनरुराक तो पावता. उडोवली त्या भयणीन देवा कारगां दिली. वो भाव इंत्रो म्हणलो थंय खारगाल म्हणल्या त्या गांवांत सागरा उपरांत शिवमोगाच्या त्या जिल्ल्यांत खारगाल म्हणल्या त्या गांवांत आसा. ह्या भुरग्यांक त्या भयणीक आनी तिच्या दुवेक आनी शेजारच्या आनेका मायक तो ड्रायव्हर जावन येता.
सुमार 5.5 वरांची वाट तांकां, पण तांकां घेवन हांगासर म्हयन्याक एक फावटी म्हण ती धांवून येतात देवाचे उतार आयकूंक. परतो संतोश भोगता. मातणी ह्या दिसान तुमी जाणात, आदल्या सोमारा आमच्या जंबाबाग थंय आस्पत्रेंत भरती केलो. ताजी सर्जरी जाली, फ्रॅक्चर जाल्लें हाड, सर्जरी जाली. त्या दिसतावन आमच्या भयणी मीना सांगाता 2 फावटी भयण लॉरा, 1 फावटी आमची भयण भेन्नी, आनी आज आनेकली भयण प्रिसिल्ला, आनी फाल्यां आनेकली भयण सिल्वी. खुशेन संतोषान थंयसर राती भयणीक मिनाक सांगात दिवंक आज ती मुखार आयल्यान. हांवें सांगलें शरणाक, तांकां जेजूचो मोग आसा देखून जेजूच्या सेवेंत आशिल्ल्यान सोय मोग आसा. जेजूचो मोग आशिल्ल्यांक जेजूच्या सेवेंत आशिल्ल्यान सोय मोग आसा. मात न्ही, जेजूच्या सेवेंत आशिल्ल्यांच्या गरजान ती पावतात. आनी कोणाक जेजूचो मोग ना, ती सेवेंत आसल्यार हेरांचो मोग करूंक शकनात भावां भयणी. देखून आसले धाकले कित्याक आमी आज आमच्या दोळ्या आमकां दवरची की हांव जेजूच्या मोगांत आसां गे म्हणलें गरजेचें. हांव जेजूचो खरो मोग करता वयतर. जोआंच्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 आनी वळ 8, जोआंचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वळ 8 कितें म्हणटा? पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखूच ना. कितल्योय रेती रोगन कांय फायदो ना. या हांवें हांगा देवाची उतार दिवनी कांय फायदो ना. जर तर म्हाका मोग आसा, जेजूक वळखल्या भाव भयणीक कश्ट येतना आमी धांवता, तांच्या कश्टांत आमी पावता, पावाजय. आमकां जेजूचो मोग आसा तर परत्यान वाचती वळ. पूण मोग करिनातलेल्याक देवाची वळखूच ना. हांगा भितर येता येताना एकलो भाव मेळ्ळो म्हाका आनी म्हणालो, फादर हांवें ह्या दैवीक मिसावाक या तुमकां कांय कुमोग करून. हांवें सांगलें म्हाका कुमोग नाका भावा. म्हजी ग्रेस काय पयशे न्ही, म्हजी ग्रेस काय तुमची कुमोग न्ही. म्हजी ग्रेस काय कळनासतना पळय तूं वस्ती रितीरेक आयलोय. कळनासतना वस्ती रितीर जाल्ल्या उपरांत तूं हांगा शुक्राच्या शनिवारच्या रितीरेक आयलोय. कळनासतना तुज्या कारार आनी थोड्यांक तूं घेवन येताय. ती म्हजी दादोस काय, ती म्हजी ग्रेस काय म्हळें हांवें. न्ही तुमचे पयशे, न्ही तुमची वस्तू नाका. हांव त्यान सांगता, आयकतले हर एकल्याक कळून. 27 वर्सां जावन खेरींगच पयशांच्या फाटल्यान हांव पडोंक ना, पडचो ना. पूण क्रिस्ताच्या मोगान भरलेल्यांक आनीक क्रिस्ताच्या एकवटान दवरूंक ती दादोस काय. फाटल्या 9 दिसां जावन आमी कळनासतना हांगा रिती दिवन आसा. तुमी जाणात वय मू. शुक्रारा सुरू जाल्ली, सोनवारा जाली, आयतार तो परत वस्ते रितीर जाली, काल आनी आज 9 दीस वय मू. जाल्यार आमची उर्बा, आमची उमेद उणी जायना, ती सटता. कित्याक? तुमची थान, तुमची भुक्ती पळयतना. मात्रणी ह्या भावान एप्रिलाच्या 14, 15 आनी 16 तारखेक 3 दीस हांगासर रावूंक, हांगासर रावून 3 दीस सुखान आसतना ती कुरपेच्या पेस्ताची ती रितीर करूंक ताणें पयलेंच हांगा रूम बूक केल्लें. आनी तो आज म्हाका म्हणटा, फादर आमी रावना फादर, रावल्यार आमी हांगाच उरता. पूण 3 दीस आमी वचून येता. कित्याक? आमच्या दोगां सांगता आनी त्या गांक आमी हाडयत न्ही गी, आनी त्या गांक आमी फाटीं व्हरयत न्ही गी. देखून हांव रावना. ते म्हजें अपॉयंटमेंट कॅन्सल करा, आमी बूक केल्ले रूम कॅन्सल करा. हे 3 दीस आमी रेती जाल्या उपरांत वेतेल्या फाटीं तांकां आपण व्हरतले आनी दुसरे दिसा तांकां परत आमी घेवन येतले. हांव म्हणालो ही जावन आसा म्हजी दादोस काय. प्रेज द लॉर्ड. आनी हांव खंडे सांगता, ही भाव भयणी खरेंच हांव आसा म्हणल्यार देवाक ती वळखल्यात. हांव आसा म्हणल्यार देवाक ती वळखल्यात. देखून आज आमी आयकले हेच्या शुभ वर्तमानांत कितें बरयलां? लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 आनी वळ 1-9 वयर कितें बरयलां? जिनी बदलिया आनी बादशाह जाय. जिनी बदलची म्हळ्यार अशी भाव भयणी, तुजी म्हजी आमची जिनी बदलल्या. हे बदलिल्या म्हणल्यार असो अर्थ वो उतराणी न्ही करण्यांनी. उतराणी न्ही करण्यांनी जायते तकले हांव दिवंक शकता. हांगा आसात भाव एकामेकाच्या गरजान पावचे. कितलें बरें मागणें सांगलें, म्हाका तुवें ग्रेस्ती करूंक नाय, म्हाका तुवें दुबळ्यो करूं नाय, पूण म्हाका तुवें म्हज्या गरजान तूं पावलाय. आनी एका भयणीन मागलें, म्हज्या गरजेक तूं पावलाय, न्ही म्हज्या मर्जेक. आज आमची मर्जेक आनी येवन आमी जियेता जाल्यार जिनी बदलिया ना तर जिनी बदलिया आनी बादशाह जाया. मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें, जर आमी आमच्या मर्जे खातीर जियेता तर आमी नाश जातले. खरेंच हांव तुमकां सांगता, संवसारांत जियेत आसतना जर तूं आनी हांव आमच्या मर्जे खातीर जियेता बेगीनच आमी नाश जातले. कित्याक आतां मुखार आयकूंक मेळटा.
पूण तुज्या गरजांत देव तुका पावता, तो तुका खंडीत उपाशी घालिना. जिन्येच्या पैनार सोमिया म्हजो कर मोगत, जिन्येंतल्या हर एका गरजां म्हजो बरो इश्ट तो. जिन्येच्या पैनार सोमिया म्हजो कर मोगत, जिन्येंतल्या हर एका गरजां. आत्ताच आमच्या मुखार समर्पीत जाल्लें कुटाम भाऊ प्रेम आनी भयण दिप्ती आनी तांची दोगां भुरगीं परपेत्वा आनी डियोना. काल हांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत भाऊ प्रेम म्हणालो, फादर तुमी सांगला न्ही थंय परत रेडी जाल्लीं घरां आसात, तिका म्हाका आपोवन व्हरतात. आपोवन व्हेलें ताका हांवें, दाखयलें ताका, तांकां पसंद जालें. बॉम्बे ताका ताजेंत फ्लॅट आसा, पूण ताका थंय रावूंक नाका. तो जल्मालो बॉम्बेंत, व्हड जाल्लो बॉम्बेंत, पूण हांगासर ते रेत्रेक येवन येवन ताका आतां वडटा हांगा जेजू सरशी. तो म्हणलो म्हाका लागींच रावूंक जाय. मातृणी भावा भयणीनो, वस्ते रेतेऱ्या वेळार हांवें उल्लेख केलो, 10 दिसाच्या रेजेर ती आयिल्ली, केवळ 10 दिसांच्या रेतेर. ब्रेस्तारा ती पावल्यांत, शुक्रार हांगा रेतेरेंत आसात, सोनवार हांगा रेतेरेंत आसात, आयतारा तो वस्ते रेतेरेंत 5 दीस आसात, खाली आसली आजी आसात. 10 दीस रज जातानी संवसारा खातीर एकच एक दीस करसूंक ना. ह्या भायर जेवणाक खाणा जेवणाक एकच एक दीस तांणी करसूंक ना. 10 दीस तांणी सोम्याच्या पांया तळा करसले भाग्यवंत कुटाम ते. आनी आमी रजा म्हणल्यार कितें करता? रजा आयले. हाजे पयलीं तुमकां हांवें दाखलो दिल्लो, म्हाका बिरमोद दिसता थोड्यांची शिकल्यांत MA MCOM, थोड्यांचे BA BEd आनी थोड्यांचे जावं पुरो MA MEd जाल्यांत. हांगा आयिल्ल्या वेळार रित्रेक आयल्या म्हाका बिरमोद दिसता. तशें बिरमोद पळोवन एका भुरग्याक हांगा ताजें MCOM जाल्लें, एका चार्टर्ड अकावंटाच्या ऑफिसान तो 1000 काम करतालो. 1000 रुपया म्हयन्याक, 1000 रुपया सांबाळ. पूण ताजी बिरमोद पावून म्हज्या कॉन्टॅक्टर आसलेल्या बाबाक हांवें कॉन्टॅक्ट करून अशें शिकला, MCOM जाला आनी दुपलें कुटाम कश्ट जाता, ताका बऱ्यांतल्या बऱ्या कामाक व्हरून पावयलो परगांवांत. आनी सुरच्या म्हयन्यांत हांव ताजो सांबाळ 1,25,000. आयिल्लो तो 2 वर्सां उपरांत रेजेर आयिल्लो. हांगा वस्ते रेतेर करून हें बेसांव घेवन तो गेल्लो. वस्ते रेतेर वेळार ताका त्या भावाक आपोवन कुटुंबाच्या आपोवन ताका हांवें बऱ्या वाट्याक पावयल्लो. पण हांगा 1 म्हयनो रेजेर आयल्या निमाणो वेच्या आदल्या दिसा तो काली येवन गेलो. ते एक देवान दिल्ल्याक देवाचो वांटो पाटी दिवंक सागिना, देवाचें देवाक देवाचें उतार सांगता गिना. इतल्या हाका बऱ्या हाका हंताक पावयल्या उपरांत उडासान एक देवाच्या कामाक हात उखलून एक ताणें दान दिल्लें ना. हांव कित्याक तुमकां असले दाखले दिता म्हळ्यार जेनी बदलिया, बाचाव जाया, नाजाल्यार कितें जाता आयका. त्याच वेळार थंय हजार असलेल्या पैकीच्यांनी थोड्या गलिलियागारांची खबर सांगली. तांची बलिदानां भेटोवन आसतना पिलातान तांकां जिवेशी मारयल्ल्या विशांतली खबर ती. तांकां जाप दिवन तो म्हणा लागलो, त्या गलिलियागारांक तसलें बगूंक मेळ्ळें. ताका जिवशी मारलें त्या गलिलियागारांक बगूंक मेळ्ळी ती शिक्षा देखून हेर सोमेस्त गलिलियागारा प्रास ते चड पातकी म्हूण तुमी चिंतात. आज दुसऱ्यांची आमकां तणकी नाका. ते कश्ट जातात ते मेल्यात, कोंदा पापा तिंदू परिहार म्हणून सांगा नाकात. आता कोणी मेला तर इतलो आता झुजांत लोक मेला तर आनी ह्या कोरोनांत इतलो लोक मेला आनी गेला तर आमी उरल्या तर ते आमचे वनी चड पातकी म्हूण चिंतून आमी जिवचे नाका. मेल्ले गेल्ले पातकी म्हणून आमी चिंतचे नाका म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक मुखार आयका? बिलकुल नाही म्हणटा जेजू. नाही, ते कोरोना वरून ते मेल्या जावं पुरो, झुजान ते मेल्या जावं पुरो, ह्या अवघडान ते मेल्या जावं पुरो, आनी कितें पिडे वरून ते मेल्या जावं पुरो, ते पातकी म्हणून ते मरोंक ना. बिलकुल नाही. हांव तुमकां सांगता पाताक रोडोन तुमची जिणी बदलले खरी. ही पळय गडीत तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्या मुखार आसा. तुका आनी म्हाका आमकां पाताक रोडूंक कोणी कश्ट जाता जाल्यार कोणी वळवळटा जाल्यार तांकां पळोवन ही परिस्थिती तुका म्हाका आमकां येवची नाका. ह्या पातकां वरवीं आमी तसल्या कश्टांत पिडे शिडेंत पडचें नाका म्हणून तुजें आनी म्हजें आमचें पाताक वळखून पातकी जिणी बदलूंक तुका आनी म्हाका आमकां एक अवकाश संदर्भ दाखलो. आनी हें पळोवन आमी बदलिना जाल्यार इतलें जाता न्हय. आमी सोम्याच्या हातान पडना जाल्यार आनी एक दाखलो जेजू दिता. कितें तो? पाताक रडोवन तुमची जिणी बदलले खरीत
तुम्ही सोमेस तांचे बरींच नासतले हांव जर तर आमी देवाचें उतर आयकल्या उपरांती आनी देखून हांवें तुमकां अशें दाखले दिले देवाचें उतर आयकल्या उपरांती कसली तांची जिणी जाल्या कितली तांची जिणी बदलल्या आजच्या मोगान ते बदल्या जेच्या मोगा खातीर कसलो त्याग कसलो सॅक्रिफायस हांवें सांगलां तुमकां मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे बावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक हांवें काली हांगा अनाउन्समेंट करतना सांगलें तुमकां भाव रोनीन हाज्या पयलें ताजें एक फ्लॅट आसा तें बंदल हांगा मागण्याच्या हाका कुटमाक ताणें रावूंक दिल्लें भाड्यान घेनासतना आतां परतून तो सांगून गेला आतां तें फ्लॅट खाली आसा फादर कोणी भाड्यान दिनासतना रावंक आसा जाल्यार म्हाका सांगा हांव तांकां कोणायकी न्ही संवसारी मनशांक न्ही भियेनाकात कोण ज्यूच्या मोगांत आसात एकवटांत आसात कोण खऱ्यांनी देवाक वळखून आसात कोणी तशीं आसात ते भाड्यान दिनासतनाच ते म्हज्या फ्लॅटांत रावंक अवकाश करून दिता म्हणाल त्याग आमी जाल्यार भाडें मेळटा न्ही आनी इल्ले पयशे जातात न्ही आज हो त्याग भाव भयणी देव हें पळयता आमी जर तरी आयकून जिणी बदली ना जाल्यार हेरांची जिणी बदललेली पळोवन आमची जिणी आमी बदली ना जाल्यार आमी कितें जातले तुम्ही सुमेस तांचे बरींच नास जातल्या देखून आमी नास जातल्या पैकीची न्ही आमी जैत्यवंत जाल्ल्या पैकी जैत हर एक घडये तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेजे आमी जैत्यवंत आमी विंसून काडलेली परसां आमी रायाळ वर्ग आमी कोण पवित्र राष्ट्र हें चिंता तुका येतना आमी भियेना खंयच्या कसं भियेना पिड्या शिडेक भियेना कश्टां दुखांकी भियेना खंय खंय गेल्यार आमकां कांय न्ही हाज्या पयलीं आमी उल्लेख केला हांगा 9 दीस आमी मागण्यान भितर आसा भायर कितें जालां आमकां कांय आमच्या मतीक गेलां पूण भायर आसली टीव्ही पळयताली न्यूज वाचताली सिरियल पळयताली मात्र न्ही अशें जालें तशें जालें वो मेलो तो मेलो म्हणून खबर आयकल्लेली कालबुली जाल्यान की ना आमी जाल्या कित्याक जावंक ना आमी कोणाच्या एकवटांत आसा कोणाच्या मोगांत आसा कोणाच्या सांगात आसा देखूनच देखून आज तुमची खंत तुमी कन्न घेतात तुमची खंत तुमी कन्न घेतात तुमची पिडा तुमी कन्न घेतात तुमचे कितें आसा वायट तुमी कन्न घेतात भाव भयणी पूण कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात तांकां कांय ना हांवें सांगलां एक सर बोन बगना गेदीन जावचो ना सवें जेजू आसा हांव येवचो ना एक सर पोन गाना तास मगे दिन जावचो ना मुजे सवें जेजू आसा जेजू मुजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू मुजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका असली दादोस काय असलो संतोष ना भे ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत आतां मुखार आनी एक दाखलो दिता जेजू कितें तो दाखलो सिलोयेन तोर कोसलोन पडोन सिलोयेंत ती तोर कोसलोन पडोन 18 जण मेल्ले जेरुसलेमान असले हेरा सोमेस्त प्रास ते कितें सड गुन्यांवकार म्हणटा चिंता मेल्ले ते गुन्यांवकार देखून ते मेले की बिलकुल नाही हांव तुमकां सांगता पाताक रोडोन परत्यान जेजू सांगता ते मेल्ले त्या अवघडान ते मेले ते तरी पळोवन ते तरी आयकोन तूं तुजें पाताक रोडोन तुमची जिणी बदलले खरे तुमची जिणी बदलले खरीत तुमी सोमेस्त तांचे बरींच नास जातल्यात कित्याक आज आमची जिणी बदलना आज तुजी म्हजी आमची जिणी कित्याक बदलना जाणात की तुमी आमी खऱ्यांनी देवाक वळखोंक ना देखून आमची जिणी बदलना कित्याक तुमच्या हांगा वस्ते रितीर केल्ल्या उपरांत हांगा निरंतर येवन देवाचो उतर आयकल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची जिणी कित्याक बदलता सारकें आयक संवसारी मनशाची जिणी बदलना संवसारी मनीस तसो संवसारी मनीस जावन तुजी येता तांचे कायदे कानूना रिती रिवाजो नियमां तेंच पाळन कितें न्ही काळाक ताका कोला म्हणल्यार बरी जीवन आसा
पूण हांगा आईल येवन वस्ते रितीर करन देवाच्या उतर निरंतर ऐकतल्या तुजी आनी म्हजी आमची जिणी कित्याक बदलता या बदलल्या कित्याक म्हळ्यार आमी खऱ्या निजा देवाक वळखून आसा आतां आमकां कळटलें हाच्या पयल्या वचपांत निर्गमनाच्या बुकांत अवस्व 3 आनी वळ 1 सावन 15 पर्यंत बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 15 निर्गमनाचो बुक अवस्व 3 वळ 1 सावन 15 मोइचे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकांचो बोकऱ्या हिंड राखतलो मोइजेक ताज्या मावाचो जेत्रोसो बोकऱ्या हिंड सरयताना देवाची वळख आसली सारकी मतीक वरा मोइजेक ताज्या मावाची वळख आसली वय मग मावाची वळख म्हणटाना बायलेची वळखी आसली वय की ना गे आनी मावाचें काम करन तो आसलो आपल्या बायले खातीर तो कोणाचें काम करनासलो मावाचें काम करनासलो आनी कसलें काम करनासलो कितें सरो नासलो देवाची वळख ताका नाका नातिल्ली मावाची वळख देखून तो मावाचें काम करता देवाची वळख जाता पर्यंत मोइजे ताज्या मावाचें काम करता देवाची वळख जाता पर्यंत मोइजे संवसारी काम करता हांगा आसली तुमकां आतां सोमा उगडास करा देवाची खरी वळख जावच्या पयलें तुमी संवसाराक लाभ जाल्यात संवसाराच्या कामांत मग्न आसल्यात वय की न्ही वडोले का भयणीन म्हळें हांव युट्यूबार पळयल्यार टीव्हीर पळयल्यार बरी जायना घरार कामां आसात राटावळी आसात पूण हांगा बसून हांगा येवन सकाळ सांगाता बसून आयकल्ल्या बरी घरा बसून आयकूंक वडोले का भयणीन मागन लागिना देवाची खरी वळख जाल्या उपरांत काम सदांय आसा वय मू जेवंक सदांय आसा वय मू सगळें आसा की ना पूण एक दीस सोमिया सोवे काडसो एक दीस हेर दिसा प्रास व्हरतो दीस सोमिया सोवे रावलो दीस जिनियेन मोज्या मोला दे सोमिया सोवे काडसो एक दीस हेर दिसा प्रास व्हरतो दे सोमिया सोवे रावलो दीस जिनियेन मोज्या म्हाका ये आतां तो भाव रोणी जावन दी 3-3.5 म्हयने तो ह्या गांवांत आसलो 2 पटी वस्ते रितीऱ्यो केल्यो ताणें आनी सुखान आसतना शुक्रारा सोनवारा 3.5 म्हयने तो सुखान आसतना तो हुशार नासलेल्या वेळार हांगा रितीरेक आयलो 3.5 म्हयने आनी पाटींग गेल्या उपरांत कित्याक तो हांगा 2 पटी वस्ते रितीर करता कित्याक तो सुखान आसतना शुक्राचे सोनवाराचे रितीर करूंक आयलो जाणान गे पाटीं कुवेट गेल्ल्या उपरांत ताका हो अवकाश ना मागणें करूंक अवकाश असल्या देवाच्या उताराक अवकाश ह्या आत्मीक जिणेची घटाय सोडूंक अवकाश त्या खातीर भाव भयणू आमी एक स्पेशल तुजी विजा खातीर तुज्या एका कामा खातीर स्पेशल कोर्स करून रेडी जाता वय मू नांगी पोरगांव म्हाका वेची हें जाल्या शिवाय हें तुजो कोर्स जाल्या शिवाय हें तुजें काले क्वॉलिफिकेशन जाल्या शिवाय तुका तें वचूंक दिनात वय मू ती भास शिकल्या शिवाय ह्या तांचे कितें आसा ते रिती रिवाजो नियम तुवें शिकल्या शिवाय तुका वचूंक दिनात वय मू ताजे खातीर आमी कितले दीस वावुरता न्ही थंय वसाचें म्हणल्यार पूण हें कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां नाका जालां पळय चिंतून पळया कित्याक आतां तो गेला पाटी आत्मीक घटायकान घेवन स्वताची कितें जाणवायकान घेवन खुरपा घेवन गेला वय मू खंय गेल्यार बें आसा गी भिरांत आसा गी खावजेन आसा गी त्या खातीर भाव भयणी कांयच शिकन आसलेल्याक इंजिनियरचें काम दिलें तो करूंक शकता पूण बरो करून शिकला रँक काडला हांव आतां इंजिनियर जालां हांव आतां डॉक्टर जालां हांव आतां मॅकॅनीक जालां हांव आतां इलेक्ट्रिशियन जालां हांव आतां एअर कंडिशनर जालां म्हळ्यार मॅकॅनीक जालां एअर कंडिशन मॅकॅनीक खंय वशेत की ना कांयच जावं नंतर तुका कामाक दवरता ते त्याच भाशेन आत्मीक संगतीन जेन्ना आमी हांगा मैजेक पळया देवाची वळख नासलेल्या वेळार तो संवसारी मनीस जेत्रोसो जावंय तो जेत्रोचें काम करता जेत्रोच्या बोकऱ्यांक तो सरयता मुखार ऐका एक दीस तो आपलो हिंड आरण्य उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो पळया न्ही हिंडाक सोडटा अरण्यान सोडता सोरोंक सोडता आनी तो गुडो सोडता होरेब पर्वतार तो सोडता होरेब पर्वत म्हळ्यार देवाचो पर्वत थंय तो
थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उच्या रुपार केदना तो बरो विंगड जाताय तेदना देव तुका उलोवंक कुशी व्हरता. न्ही गुंपिनाली गोविंदा आसतना देव तुजे कडेन उलयना ती सूख तो करिना भियेनाकात. जेदना मैजेन ताजो हिंड थंय सोरोंक सोडलो एकलोच होरे पर्वतार देवाचो दूत ताका दिश्टीक पडटा. तुकाय देवान दिश्टीक पडायचे ह्या देवाच्या दुतांनी येवन तुका देवाचो संदेश दिजे विंगड जा वरे विंगड जाग्याक वस. तुजे सदांच्यो कितें आसात जबाबदारी सोड आनी पळय मैजे कडेन उलयलो तुजे कडेन उलयता की ना. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो जळच्या बोल्यातावन तूं. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो जळच्या बोल्यातावन. मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या उतरान तुज्या भर म्हज्या मन उतरान तुज्या उलयता. पेद्रू कडेन जुआंव कडेन जाकोबा कडेन खंय उलयलो देव थाबर आनी सांगलें न्ही कुपान तांकां दांपाशें केलें बापान तांकां आयकाशें केलें. कुपान तांकां दांपाशें केलें बापान तांकां आयकाशें केलें. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता तेंच करा रे. मोगाचो पूत ताकाच आयका रे कितें सांगता. आज तुजे कडेन ताणें उलयचें जाल्यार ह्या भाशेन तुवें आनी हांवें आमकां स्वरे विंगड जाग्याक व्हरीच. आनी त्या पर्वताक कितें जाता आयका. जिलकूट जळटलें पूण ते लासनांतलें तें ताणें देखलें. जिलकूट विचित्रां विस्मितां अजापां गुर्तू म्हणटा आमी चिन्ने म्हणटा आमी कितें म्हणटा रुस्वा ते मुखांतर देव उलयता. तें जिलकूट म्हळ्यार बोलें जळटालें पूण ते लासनांतले गोबर जायनातलें. अजाप विस्मित न्ही. ऑस्ट्रेलियान ते रानाक उजो पडलो तुमी पळयला. कॅलिफोर्नियान ते रानाक उजो पडलो तुमी पळयला वय मू. कोणा वरी तो उलपोंक कितली फायर फायटर आयल्यार उलपोंक हांगा बोलें उलपाता पूण जळटा पूण उलपाना. देवाचे सकत पडटा देखून सो हें कितें आबा देखून मैजे कितें करता. मैजेन म्हळें जिलकूट कित्याक लासना आबा आमची लांकडां लासतात की घरांत रान्नीन घालें परत लासता की हांगा कितें वयर आसलें लासना. हे विचित्र दृश्य विचित्र ही विचित्रां विस्मितां जायचे भाव भयणीन तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आज पळय थोड्या भावांनी आनी भयणींनी पळय केल्ली मागणी त्या विचित्रां वरवीं विस्मितां वरवीं अजापां वरवीं नाजाल्यार आमचे पुरे काणयो आनी कंप्लेनां मात येतात हांगा मागण्यांत. ह्यो आमच्यो गरजो मात तेसावां मात कित्याक हांव तुमकां उलो दिता भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार ही म्हज्या जिवितांत विस्मीत घडलां विचित्र घडलां अजाप घडलां अद्भुत हांवें पळयलां. कित्याक जेजू बोरी कोण आसा जेजू बोरी कोण राखता जेजू बोरी कोण आसा जेजू बोरी कोण राखता. अजापां विस्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां विस्मितां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको. ते दळा मात्र वो उरूप वो उल्हास म्हणटात न्ही एंथुसियाझम म्हणून ना जाल्यार आमच्या पुरो पोकळ पोकळ पुस्क. हांव केदार तुमकां सांगता साक्ष दिवंक आसा असलो हुरूप घेवन असलो एक्सायटमेंट घेवन असलो एनकावंटर एक्सपिरियन्स घेवन येया. ते मागण्या करतना असलो अनुभव तुमकां आसा जाल्यार येया. त्या दळा त्या मागण्या वरवीं त्या साक्षे वरवीं हेरांक कितें जातात जेजू थंय भावार्थाक येतात. देखून हांगा संवसारी रितीन आमी हांगा रितीर चलोवन वरिना. तुमी जाणात हेर जाग्यां कडेन जावच्या बरी हांगासर रितीर चलना पूण हांगासर रितीर चलता. तुमकां हेपटी भावार्थ काडल्या उपरांत त्या भावार्थान तुमी घट्ट निट्ट फिट्ट आसूंक जाय. कोणेच तुमचो भावार्थ हालोवंक जायना दंडळोवंक जायना.
तसलो भावार्थ तुम्ही आपणायचे आणि त्या भावार्थाक तुम्ही सक्सेस म्हजें कामी न्ही आमकां वळखजे न्ही आमकां मेळचे आमकां कितें तुमी चॉकलेट हाडिचे उडवलेकली बनी सारता हांव थंय भायर तावून हाडली चॉकलेटां एक मणी केलें गी हांवें खावना हेरांनी केलें म्हळ्यार न्ही तिका इल्लो हुस्को हांवें थंय दोन हाडली एक मणी केलें गे फादर हांवें खावना हेरांनी केलें म्हणे कित्याक म्हाका चॉकलेटां खावंक नात 60 उतरली म्हणटाना हांवें सांगलां न्ही गे माथ्यार सिल्वर आसा म्हज्या तोंडांत ती गोल्ड आसा म्हज्या रक्तांत ती साखर आसा म्हळ्यार म्हज्या मात न्ही पोटांत गॅस आसा म्हज्या किडन्यांत पातोर आसा ती म्हज्या आनी तूं म्हजे इतलो ग्रेस्त तुमचे पैकी कोणी ना काले दाखलो मात भियेनाका आतां वचून सांगू नाकात पाद्र्याबा किडनी प्रॉब्लेम खंय पाद्र्याबा गॅस ट्रबल खंय पाद्र्याबा काल्यान दान चडल्यात खंय पाद्र्याबाचे केस पिकल्यात खंय पाद्र्याबा काल्यान शुगर खंय म्हूण सांगूं वचना दाखलो मात्र जेजू थंय आमी आसतना आची कंत आमकां ना कांवची जेवची कंत आमकां ना जाल्यार म्हणजे कितें करता लागीं वचचे वचून कितें करचें हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय हांवें पळोवंक जाय लागीं वचून पळोवंक जाय मोयचे ते पळोवंक लागीं सरतलो ते सर्वेस्परान पळयले पळया तूं जेन्ना योग्य न्ही देव तुका लागीं येवंक सोडिना जेन्ना तूं योग्य न्ही पवित्र म्हणल्यार देवा सशें तुका म्हाका लागीं येवंक तो सोडिना देव सांगा म्हजे लागीं येवचो पळोवन देव कितें म्हणटा ते सर्वेस्परान पळयलें आनी सिलकुटा मोदें तावन ताणें ताका उलो केलो मोयचे मोयजे मोयजे मोयजेन जाप दिली आपले हांव हांगा आसा देवान म्हळें हांगा लागीं सर नाका तूं योग्य न्ही लागीं सरूंक संवसाराक तुवें त्याग केल्या शिवाय संवसाराक तुवें फाट केल्या शिवाय तूं म्हजे सशी येवंक योग्य न्ही देवान लागीं येवंक सोडूंक ना कित्याक लागीं येवंक सोडूना तूं उबो आसाय तो तुज्या पांयांचो वाणो काड कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र साबार पुढे कित्याक आमचें जिवीत बदलना कित्याक म्हण आमच्या मेळ्ळें काडून घेवन आमी पवित्र जाग्याक घेवंक पळयता आमी पवित्र जायना मेळ्ळें खाडा आनी पळया कितें राखोन आसा आमी हांगा जेजूची येवन परतून पाटी वता संवसाराक मेळ्ळें काडून घेवन आमकां आमी सारी आमी कितले आमकां अवकाश आसले नितळ जावंक निर्मळ जावंक पवित्र जावंक भाग्यवंत जावंक देवाच्या एकवटांत येवंक देवाच्या मोगांत रावंक पूण कित्याक आमी थोड्या भावान तें पळयलें भयण्यान तें पळयलें न्ही मोग भरोन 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 ओमतात कोणाचो मोग जेजूचो मोग मोग सगळ्या मुखार आय लव यू जीजस जेजू तुजो वर्तो मोग करता मस्त मोग करता आतांच्या तरणाट्यांक सांगूंक कितली लज कित्याक ती आनी कोणाचो मोग करता देखून आज हें जायचे बाब भयणी ना एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयला हांवें एका तरणाट्या चेडवाक एकलो तरणाटो चेडो उलोवंक पळयता मेरे पास गाड़ी है बंगला है मेरे पास जमीन है और ये सब कुछ है तुम्हारे पास क्या है म्हणे एका चेडवाक तो उलोवंक पळयता त्या चेडवान कशी जाप दिली गोताय तुम्हारे जैसे मेरे साथ और 4 है म्हणाल तुम्हारे जैसे मेरे साथ और 4 है म्हणाल समजत आहे तुमका ल्हानसो एक संदेश मात संवसारी एकल्याक 4 न्ही 10 जाणां 12 जाणां दवरून गेले काही फरक वचिता तें एकलेंच म्हणून येदो कोणी ताका काल्यांक गरी घालूंक ना म्हणून लायन मारूंक ना म्हणून साबार जाण तशेंच चिंतून आज पटोवन पडल्यात भाव भयणी हांगा देव सांगता मैजेक तुजो वानो खाड कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें हांव तुज्या पुर्वजाचो देव अब्राहमाचो देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो ह्या देवाची वळख जाल्या की तुका म्हाका आमकां ह्या खऱ्यानीचा देवाची देव अब्राहमाचो देव इजाकाचो देव जाकोबाचो सगळ्या संवसाराचो तोच देव म्हजो आनी तुजो तोच देव म्हजो आनी ह्या देवाची तुका खऱ्यानीचा देवाची वळख जाल्या गी म्हणलें सवाल
कशें देव ताका उगडापें करता. हांव कोण म्हूण ताका दाखोवन दिता. तेन्ना मोयशेन आपले मुखामळ दांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो. सो तूं जाणा जाताना खऱ्या जिजा देवाक वळखतना आमी ल्हान जाता, कालतीन जाता, मात भियेता. आमी योग्य न्ही म्हणलें आमकां भोगता. उडोली बाबा आसतानी न्हय सांगलें न्ही पेद्रू म्हळें मुजे सरशिलो पयस सरसो मिया हांव एक गोड हें चिंता पयलें. आजकाल कोणाक येना हें चिंता. आपूण नितीवन म्हणल्यार बरी पारी जेवा बरी आमी मुखार येता आनी सगळ्या हातूं मागण्याच्या हातूं सगळ्यांत आमी भाग घेता. हांगा मयजे सांगल्या बरी तर तूं काय सांगता. खऱ्या निजा देवा वळखताना भाव भयणीनो हेर साणूक आसा. मागीर तुमकां आयको मेळटा कितले साणूक आसा तुवें आनी हांवें आमी. तेदो देव कितें म्हणलो आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां. पळया न्ही हांगा बोकऱ्या सोरोवच्या मय जगत देव दिसता. कित्याक म्हणलें तुमकां समजाचें. इजिप्तांत फळून दावरलो कोण फाराव्याच्या भियान एका ते इजिप्तकारा जिशी मारन पळून दावरलो कोण बिवकुरो खुनीगार मैजे. आनी हांगा देव ताका तयार करता कितें म्हणून तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यातावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांणी बोब मारल्या तेंचे कोणूच ती तांची बोब आयकनात पूण हांवें ती आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. पळया न्ही देखून वडोली एका भयणीन मागलें न्ही तुजें तूं कोणाक कळीत आसा. तुजी खंत कोणाक कळीत आसा. देखून तूं उलो मार बोब मार. आमी वचता न्ही खंयचें तें आमी ल्हान आसतनाच आमी सुखान आसतना म्हणटाले आमच्या सदांच्या मागण्यांत रातच्या मागण्यांत आनी दिसाच्या सकाळींच्या मागण्यांत. कीर्तन 130 वळी 1 Psalm 130 verse 1 गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. आमकां मात उलो मारूंक नाका. कोणी आमच्या खातीर उलो मारूं आमकां लज दिसता उलो मारूं. हांगा देव म्हणटा कश्ट जातना कोणाक उलो मारले इजिप्तकारांच्या हातांत कश्ट जातना तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या तरी तुमकां बोब मारूंक लज दिसता गी. हांगा तुमच्या गरजां खातीर हेरांनी मागची गरज ना. हांगा येवन बोब मारीचें म्हणना. तुकाय आसल्यार ताका उलो मार. हांवें तुमकां सांगलां कीर्तन 9 आनी 1 वळ 14 तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकता म्हणटा. Psalm 91 verse 14 देखून बोब मार. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हांगा इजिप्तकारांच्या हातांत कश्ट जातना इस्रायल परजा बोब मारता सरस्पराक. अब्रामाच्या देवाक इजाकाच्या देवाक जाकोबाच्या देवाक बोब मारता. आनी ती बोब आमी आयकल्या. देखूनच तांकां इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले सोडोवच्या खातीर हांव सकला देवून आयला म्हणटा. आयका देखून तांकां इजिप्तकारांतावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या आसून ते देश दिल्यात. तांकां बऱ्या गांवाक व्हरच्याक बऱ्या परिस्थितीक व्हरच्याक. तुका देवाची वळख नाल्यार कोणा बोब मारतलो तूं. आज खऱ्या निजा देवाची वळख ना देखून कोणा बोब मारल्यार ना देव भियेनाकात. देखून आमी आसल्या कडेन तासांव ताटासतो. बोब मारीचे आमी देवाक वळखून खऱ्या निजा देवाक आमी. आनी त्या दळा आमकां कितें राखोन आसा खंयच्या देशाक तांचे कोणाचें आसलें पुरे तुजें करून दितात. आनी इस्रायलितांची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तकार तांकां कशें दग दितात म्हूण हांवें पळयलां. पळया न्ही देव पळयता. आमी थोडे फावटी हांगा सकडा मुखार हेरांक आयकाचें हेरांक कळाचें म्हूण मागणें करता. वय किनिंग पळया पुरे स्टोरी सांगूंक वता. हांव गेलो हांव गेली जालें अशें घडलें ताणें म्हळें हाणें म्हळें नाका. देव पळयता देव आयकता. देवाक तुजी स्थिती गाती परिस्थिती कळीत आसा. देखून हांगा दुसऱ्यांक सांगा नाका. जेजूक सांगा जेजू तूं म्हजे कश्ट जाणाय म्हजी कंत जाणाय म्हजी बिरांत जाणाय म्हजी कावजेनी कितें म्हणलें जाणाय म्हजें उणेपण कितें म्हणलें म्हजी फातकां म्हजें वळ न्ही तूं जाणाय. ह्या अंतलें म्हाका बचाव कर. ह्या कश्टांतलें ह्या पिडेंतलें जेजूक सांग.
त्या दाळ्या रांकी बघताळे ही जेजू कोडे मागता हिचे कश्ट काण घेवन म्हाका कित्याक मागोवंक नजो हिजो जेजू विंगड म्हजो जेजू विंगड गी पळय मू हे राय मागोवंक शिकतात. आनी तुमकां बरें कंतार करून दिलां वय मू वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका गोनूक वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा आसा बुकांत आनी नवो बूक आयला सगळीं 32 कवळ्यो ह्या नव्या बुकांत आसात आनी ह्या फुडें नवो बूक आमी परतून प्रिंट करिना वत्तू परत हाड आनी तुमकां तें ताळो येना जाल्यार व्हडल्यान वासा वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हजी काकूळट कर अशें मागा कंतार काणयोनी तुमी मागयेत काकूळ तिची जायतीं कंतारां आसात तुमी तें कंतार काणय काकूळट कर म्हजी पातकाची काकूळट कर राग हांवें केला मोसर हांवें चिंतला म्हजी काकूळट कर आसा थंय वाचल्यार पुरो कंतारां मनाय जेत्त म्हणना ताळे गली जेत्त म्हणना. आतां दाविदान बरयल्लें किर्तन 150 वय मू ताणें ताळे घाल्यात आमकां कळीत आसा ते आमी कशें वाचता आतां म्हळें गुंड्या येता हांव न्ही समिया हांवें तुका गायलें कंतार केलें पळय मू बोब मारली देखून थोड्या मागोवंक येना जाल्यार मागणी आसा तातूंत हेर एक कंतार मागणें हर एक कंतार माग हर एक किर्तन मागणें त्या दाळा पळया तांची बोब हांवें आयकल्या आनी इजिप्तगार तांकां कशें दग दितात म्हण हांवें पळयलां तर आतां ये आनी म्हजे परचेक इस्रायलितांक साबार पडी चिंता देव उत्योन सोडयता म्हणून ना देव विसता आनी धाडटा आनी तांचे मारी पातो सोडयता भाव भयणी. इसायाच्या बुकांत आवसवर 6 वोळ आयझाया चॅप्टर 6 वोळ 8 कितें म्हणटा आयझाया 6 आनी वोळ 8 तेन्ना सर्वेस्परसो ताळो हांवें आयकलो ताणें म्हळें हांव कोणाक धाडूं आमचे बसत कोण वेतलो हांवें जाप दिली आपले हांव हांगा आसा इसाया म्हणटा न्ही हांव आसा म्हाका धाड देखून तोडवला आमी गायलें धाडटाय तर वचोंक हांव तयार आसा सांगताय तर आयकोंक हांव हजर आसा धाडटाय तर वचोंक हांव तयार आसा सांगताय तर आयकोंक हांव हजर आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वचोंक तयार आसा सांग तूं म्हाका धाड तूं म्हाका तुजे खातीर वचोंक देव आयकता तुजी बोब देव आयकता तुजें मागणें तुमकां हांव जिवो दाखलावन दिता ह्या भावान मातासान कोणाय कडेन वचून ताणें कांय कुमोक मागोवंक ना भियेनाकात तो पर्सनली कोणाय कडेन वचून म्हाका हांव कश्टांत आसा म्हाका इल्लो आदार दी म्हणून मागून दुसऱ्यान मागल्या हांगा रेत्रे गायिल्ल्यानी थोडे भायर वेताना तांचे कडेन वचून मागला शिवाय ह्या भावान कोणा कडेच वैयक्तीक रितीन वचून कांय विचारलें ना पूण ताजे कश्ट हांगासर उबे रावन ताणें जेजू मुखार दवरले ताजे कळवळे ताजे कश्ट ताजी कंत ताजे बेजार कितल्या जाणांनी ताजे मागणें आयकून न्ही तांणी आयकोन न्ही जेजून ताजे मागणें आयकून कितल्या जाणां मुखांत देव ताज्या गरजान पावलो आनी तुमी कितें सोदतात पदजेरीन हांगा एनावन्स करीचे आनी तुमकां पुरे सोमा जायचे न्ही बदलिया भाव भयणीन बदलिया देवाक वळखून बदलिया तुमच्या मागण्याची रीत रिवाज आज म्हाका हांगासर सकाळच्या आराधना बाबा स्टॅनीक मात न्ही म्हाका हांगा जायते कितें म्हळ्यार जायतीं सतां मात्र न्ही देवान जायती कृपा दिल्या आज सबार ती म्हज्या ताणें मतीन गेल्यात हांगा कितलीं जाणां तुमी वरें एक सूर्य आसात वय मू कोणी आसा जाल्यार हात उबार एक कोण जिवन आसात तितक्यो येणे तेणें पळया हात उबारलेल्यांक पळया कोण एकले आसात हीं देवाचीं भुरगीं एकले आसात वय मू थोड्यांक घर आसा पूण कोणाचो सांगात ना वय मू तरी देवाच्या मोगांत आसलेल्या जेच्या मोगांत आसलेल्या भावांनी कोणी भाड्याक आसलीं कितलीं जाणां आसात भाड्याक आसलीं भाड्याक घरा आतां भाड्याक आसल्यां कोणाक पळय एक सूर्य आसल्या तांचें खुद्द घर आसा पळया
आता तू एक सूर आसा जाल्यार भाड्याक आसलेल्या एका भावाक तुज्या सांगता रावून तुमी दोगांयनी कित्याक जेवच्या मोगान जिवंक नजो. तुमकां नाका न्ही तुमच्या आस्त तो भितर घालून ताज्या नांवार करिनाकात. तुमी आसता म्हणसा सांगात दिवन कित्याक तुमी जिवंक नजो. आज देवान म्हज्या मतीन घाल्लें हें चिंता आयच्या सकाळीं आराधना वेळार ह्या स्तुती गायना वेळार तुमी तुमचे तांच्या नांवार करिनाकात. एकामेकाक सांगात दिवन कित्याक म्हळ्यार तें गरजेचें भाव भयणी न्हू. जावं पळय ताणें दिवचें भाडें हांगा तुमच्या दोगांच्या खर्चाक तुमी हें हांगा वापर येत. तुमचे एकसूरपण पयस करीत. जेजूच्या नांवान तुमी सांगात जोडयेत. जेजूच्या नांवान तुमी एकामेका बुजव येत. जेजूच्या नांवान तुमी एकामेका धैर्य दिवेत. कित्याक जायना. भावार्थान सोमेळ सांगाता मेळनातलो गी. भावार्थान सोमेळ सांगाता मेळटलो गी ना. आमी वाचता न्ही गी धर्मताच्या कृत्यांत आवस्वर 2 आनी वड 40 आनी 2 गी. धर्मदूताचो मेळ आवस्वर 2 आनी वड 40 आनी 2. सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण ऐकून सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण ऐकूनच्यान भावपणाच्या एकतरान उंडो मडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्यान तिरासणेन आपलो वेळ करसितली. पळया न्ही ह्या आवस्वर 4 वळ 32 आवस्वर 4 आनी वळ 32 Acts chapter 4 verse 32. भावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मन आसो जाल्लो. मात्र न्ही हांव तुमकां आनी एक वाट दाखयता कित्याक म्हळ्यार जेजून म्हज्या मतीन घालें 6-12 जाणांक तांच्या घरा ती आसात पूण सांगाता वावर करूंक कोणी नात. कोणी एक सूर्य आसल्यार तुमच्या घरांत रावया आनी तुमचो सगळो वावर ती सांगाता मेळून करूंक जाता. ताका एक आदार मेळ्ळ्या बरें, ताका एक फुडार मेळ्ळ्या बरें, ताका आसरो मेळ्ळ्या बरें. मात्र तुमचें घरचें काम करून तुमच्या सांगाता मेळून काम करूंक अवकाश. आज आमकां हें संवसारी पळय आमी चिटकोन रावल्या, संवसाराचे गुलाम जावन रावल्या. मात्र ही म्हजी आस्त, हें म्हजें घर, हें म्हजें म्हणून आमी धन रावल्या. त्या वरवीं मात्र हें साध्य ना भाव. आमी व्हरता गी व्हरूंक आसाय. देव सांगा देव सीदा पावना. सीदा वचून थंय फारोवाक लागड काडून फारोवाचे कडेन लढाय करना. आतां देव कितें म्हणटा म्हजेक तर ये आणि म्हज्या परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशी धाडटा. फाराव्या सरशी परचेक भायर काडूंक हांव तुका धाडटा. देखून तुज्या गरजांत देव कोणाक तरी धाडटा, खंडीत धाडटा. कशें हांवें तुमकां मिसाच्या हाज्या शर्माच्या सूर्य सांगलें हांगा सेवेंत आसा हें बहीण शारण ताच्या बापायची सेवा करूंक देवान कितल्या जाणांक धाडलें आनी कितले जाणां तयार आसात पळया. काले मागल्यार पुरो म्हजे म्हणटात कोणी आसात की कांय ना. जेजू तांकां मतीन घालतालो आनी तिंत कुद्दी येवन म्हणटात आज हांव रावता. देव तांच्या मतीन घालता. देव जाय जाल्ल्यांक विसता, देव जाय जाल्ल्यांक धाडटा. पूण तुवें बोब मारूंक जाय, तुवें उलो मारूंक जाय. ही बोब ताका आयकपाक येता न्ही. आनी त्या दाळ वो कितें म्हणटा म्हयेन देवाक म्हळें फारावे सरशी वचूंक आनी इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण खंय धांवन आयला तो सुकारे मान. पळया न्ही गे जेन्ना तूं तुज्याच सक्तेचेर उबो रावताय, तूं सोलवाताय, पडताय, पडलेल्याच तुका देव परतून उबो करता ताज्या सक्तेचेर. समजा सारकें ऐका. तुज्या सक्तेचेर उबो रावन तूं केदाळा पडताय ते दाळ देव तुका उबो करता आनी ताज्या सक्तेचेर तुका उबो करता. संवसार रेजिस्ट्रेशन हांव पडलो न्ही गे. म्हाका तुमी पडाशें केल्लें वय 2009 इसवेंत न्ही गे. तुमी न्ही समाजेन, तुमी समाजाचे सांदे, तुमी न्ही संस्थ्यान, तुमी त्या संस्थ्याक कनेक्टेड, तुमी न्ही संवसारान, तुमी आसा त्या संवसारांत. हांव तुमकां म्हूण सांगना न्ही गे. जालें हाजें हाका कान भायर घालो न्ही गे. कोणाच्या सक्तेर कोणें म्हाका उबो केलो. हें सत भाव मयनी न्हू. हांगा म्हयजे की तशेंच करता. वसू फाराव्या सरशी वचूंक आनी इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव कोण. पूण देवान ताका जाप दिली. हें गरजेचें. आतां ऐका. म्हाका भिरांत आसा, म्हाका कवजीन आसा, म्हाका तो लोक स्विकार करचो ना. पूण देवान ताका जाप दिली. हांव तुजे सवे आसा. कोण तुजे सवे आसा. तेका सांगलें म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना.
हांव भियेना म्हजे सवे जेजवास हांव भियेना पयणार. पळया ही एक कितें म्हणटात एश्युरन्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत. खात्री आसा तर म्हजे समेन देव आसा. हांव ह्यात खात्रेचेर जिवन आसा भाऊ भयणी. 27 वर्सां ताणें सांगलें निमाण श्वास पर्यंत इस म्हजी खात्री. कोण आसा म्हजे समेन? आनी जायते फावटी सांगलां आब्रामाक देवान सांगलें उत्पत्ती ग्रंथ 12:1-3 तुज्या गोत्र्यांत हांव तुज्या दाईज्यांत हांव तुज्या बापायच्या घरांत हांव तुज्या आवयच्या घरांत हांव निकाड भायर सर म्हळें. वय मू ऐका सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळें जेनेसीस चॅप्टर 12:1-3 तुज्या देशांतलो भायर सर तुज्या दाईच्या गोत्र्यामधलो भायर सर आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. पळया न्ही भायर सर बापा येतान भायर सर बायल येतान भायर सर सॉरी बायलेक ना बायलेक वर म्हणा न्ही. ते जेजून म्हणलें आब्रामाक बायलेक सोडूंक सांगू ना पूण जेजून नव्या तेस्तामेंत बायलेक सोडूंक सांगलां. बायल भुरग्यांक म्हणा ताणें म्हणून हे म्हणांगी नांगी लुकास एवांजेल 14 आनी वळ 25 ऐका म्हणांगी नांगी पळया लुकास एवांजेल 14 आनी वळ 15 आतां हांगा आयल्यो बायल्यो आलेल्यो कलुबुलू जाल्यो गो कांय सांगतीत कोण ना म्हणून. लूक चॅप्टर 14:25 एक दीस लोकाचे व्हड सोमे जेजूच्या फाटल्यान येतले तो वळ पाटींग घेवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक आसा बायलेक भुरग्यांक आनी भावांक भयणीक आनी आपणाकच पाठ ह्या संवसाराक पाठ करन म्हजो पाटलाव केल्या शिवाय तो म्हजो कोरो शिस जायना म्हणा जेजू. हें सांगतना आतां बायलांक बेजार जाता भुरग्यांक बेजार जाता भावां भयणीक बेजार जाता. जेजून म्हणा हांवें न्ही हांगा आब्रामाक खंय तशेंच म्हळें भायर सर आब्राम गेलो खंय वेता म्हूण तो नेना पूण कोणा सांगाता वेता म्हणलें तो जाना. आयकलें आब्राम खंय वेता म्हणलें तो नेना पूण कोणा सांगाता तो वेता म्हणलें कोण सांगाता सर्वेस्पर जेजू नातलो तो धाड नाका. जेजू म्हळ्यार आसलो आब्रामाच्या पयलीं हांव आसा पूण सर्वेस्पर आनी सर्वेस्पराचो कोण आसलो बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एकवटान वय मू वय की न्ही. बाप मागीर संवसाराक आयलो जेजू म्हणलें ताका नांव दिलें. जेजू म्हणल्या नांवाचो अर्थ जेजू म्हणल्या नांवाचो अर्थ आतां पुरो शिकोवन दिवं म्हाका वेळ ना. माते एवांजेल 1:21 जेजू म्हळ्यार सेवियर म्हळ्यार सोमी म्हळ्यार सोडवंदार. तो आपल्या परजेक पातकांतली सोडवंदार. ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 ती एक पुताक प्रसूत जातली तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जेजू म्हूण नांव दिल्लें मागीर मनीस जाल्ल्या उपरांत. आतां आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत आब्रामा विशयान उलयतना आब्रामा समोर कोण आसलो हांव आसा म्हणलो सर्वेस्पर आसलो हांव आसा. आतां फाटी आब्राम नेना आसलो खंय वेता म्हणून आब्राम जण आसलो कोणा सांगाता वेता म्हणून. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत खंय वेता म्हणलें गरजेचें न्ही कोणा सांगाता वेता म्हणलें गरजेचें. तुमी कोणा सांगाता घेवन येतात हय हां तें तुमकां दिसारा कोण जाय तुमकां सांगाता हो जाय हें जाय तें जाय ही जाय नाजाल्यार म्हाका वचूंक नाका. आनी मागणी आयतायलें गी तशेंच हांगा मागणी येतली थोडी तुमी त्या आयल्यार मात्र ती आयल्यार मात्र ताणें कारार आपोवन हाडल्यार मात्र ताणें म्हाका बायकार आपोवन हाडल्यार मात्र येवची आसात हांगा. कोणी येना तर ही आमच्या भयणी लिंडा बरी सकाळीं उठून टर्र पुर्र करून पावलें पुन्हा रुर्र टुर्र पुर्र आनी पावलें पुन्हा रुर्र. हें जायचें आका म्हणटात भावाक आका म्हणटात बरोसो आका म्हणटात पातयेनी कोणाचेर. आतां फाटी देवान कितें म्हळें पूण देवान ताका जाप दिली हांव तुजे सवे आसतलो हांवें तुका धाडला म्हूण कळच्या कुणाही तुवें म्हजे परचेक इजिप्तांतली बायल काडटस. ही गुर्त दिता हांव तुका धाडटा आनी हांवें तुका धाडला म्हणल्यार गुर्ती वो कितें तें तूं इजिप्तांतली तुवें म्हजे परचेक इजिप्तांतली भायर हाडटस
तुम्ही ह्या डोंगरार दोंगरार हांव दिश्टीक पडलेल्या जाग्यार खंय तुका गुड न्यूज मेळ्ळी, खंय तुका बरी खबर आयकूंक मेळ्ळी, खंय सर तुका म्हणजे आपोवणें मेळ्ळें, थंय सरस देवाची स्तुती करतल्यात. तुमकां खंय मू तुमकां देवाची वळख जाल्ली खंय, तुमकां देवाची वळख जाल्ली खंय, तुमी पाटी वचून येवन देवाची स्तुती करतात खंय, तुमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक अर्गां दितात खंय. पळयांनी आज हें जायत जे भाव भयणीनो, तुमी हांगा आयल्यात तर देवाची वळख तुमकां ह्या जाग्यार जाल्या तर तुमी पाटी येवन ह्याच जाग्यार देवाची स्तुती करूंक आसा, ताका वाखाणूंक आसा, ताका नांव वाडूंक आसा. मात न्ही ताजी विचित्रां विजमितां असरया आमी वाचता हांव कीर्तन 40:6 Psalm 46:8 कितें म्हणटा देवाचे उतार, कित्या खातीर येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया, येया सर्वेस्पराची कृत्यां पळया, प्रतवेर ताणें केल्यांत विस्मितां, प्रतवेर ताणें केल्ली विस्मितां पळया, प्रतवेर शेकांशेक तो झुजा सोंपयता. विस्मितां आमकां कितें हांगा व्हरूंक हरसूंक गाजोवंक आमकां देखून गरजेचें भाव भयणीनो. ह्याच जाग्यार तूं आनी इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतल्यान इस्रायल प्रजेक सोडयतलो आनी ह्याच जाग्यार येवन तुमी स्तुती करतल्यात. मोयचेन देवाक म्हळें, बरें हांव इस्रायलींत चडशीन वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान आतां चुकोवन गाणी पळयता वसोर वय आनी एक नीप दिवंक पळयता तुमचे बरीच पाडे आसात रेडे आसात घरा हें आसा तें आसा म्हणून न्ही. आतां वो दुसऱ्यान नीप दिता न्ही, तुमी दिवनात. हाज्या पयलीं जेजू सांगला न्ही म्हजो पाटलावकर म्हणटा ना हांव काजार जाल्यार म्हाका आनी म्हणून वचूंक आसा म्हणटा आयकलो वय मू ना हांवें पाडे हाडल्या तर तांकां कुसूंक व्हरूंक आसा न्ही, म्हजो बापूय मेला ताका पुरूंक आसा म्हणून हांगा मोयजे सुकारे मारूंक पळयता कितें पळय. हांव इस्रायलींत चडशीं वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला, पूण ती म्हाका विसारतली. पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी ती म्हाका विसारतली. ताचें नांव कितें? कोण आतां तुमी दिसात तुका कोणें धाडला ना विसारना ते तुमकां मेळोंक सांगला. कोणें सांगला? कोणी फोन करतात म्हजो नंबर तुका कोणें दिलो, हांव विसारता तुमी विसारना ते म्हजे विसारता हाणें धाडला तर ताचें नांव कितें. आतां आयका देवाचें नांव कितें म्हण कळ्ळ्यार मागीर तुमकां खरें निजा देवाची वळख जाता. आयका देवान मोयचेक म्हळें, जो आसा तोच हांव, जो आसा तोच हांव म्हळ्यार अर्थ कितें, जो आसा तोच हांव म्हळ्यार अर्थ कितें. हांवें केदार सांगिल्लें तुमकां थोड्यांक समजून आय एम विथ मी. अरे ओ काले पिसू आय एम विथ मी, तूं तुज्या सांगात नासतना आनी कोण तुजो बापूय आसा गे न्ही. आय एम विथ मी कितें समजलें, आय एम विथ मी कितें समजलें. हांव आसा म्हणलो म्हजे सवें आसा. देवाचें नांवच आय एम हू आय एम, जो आसा तो हांव. आतां आय एम म्हणल्यार अर्थ कितें. आय वॉज न्ही, आय विल बी न्ही, आय शॅल बी न्ही, आय एम. yesterday I am, today I am, tomorrow I am, forever I am. Present. इल्लें तरी कोणाक इल्लें पास्ट टेन्स प्रेझेंट टेन्स फ्युचर टेन्स म्हणून इल्लें कोणी शिकल्या जाल्यार आय एम म्हणल्यार अर्थ प्रेझेंट. हांव आसा म्हणल्यार अर्थ आदीं थावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून हांसून जिये. आदीं थावन आसा, सदां काळ आसा, जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकून. आमी केदार इंग्लिशान सांगचें, गॉड इज एवर प्रेझेंट, इज नेवर ॲबसेंट. God is ever present, he is never absent. तो हजार आसा हर एका घडये, तो आसा आसा आसलो न्ही, आसतलो न्ही, आसा. काली तो आसा, आजी तो आसा, फाल्यां तो आसा. आमी वाचता हेब्रां बरयलें पत्र 13:8. Hebrews chapter 13:8. हेब्रां बरयलें पत्र 13:8. जेजू ख्रिस्त काल आज आणि सदा सर्वदा तोच. स्वामी जेजू तोच
काल आज तस सदा काळ तस आता आणि सदा सुमी जेसू तस काल आज तस सदा काळ तस. देखून त्या पारिजा वांग जेजू म्हणालो जुआ सुवांजेला वस्वर 8:50 जॉन चॅप्टर 8:58 अब्राहम आजच्या आदींच हांव आसा म्हणल्यार अर्थ हो हांव आसा आय एम एवर प्रेझेंट. ऐका जेजून तांकां म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता अब्राहम आजच्या आदींच हांव आसा. हांव सांगता तुमकां आतां आजच्या आदींच सांगूंक ना तुमकां धैर्य ये वाजच्या आदींच सर्ग संवसाराच्या आदींच आसलो म्हणा नाका म्हाका हांगा राग येता. तुमकां समजूनच्या खातीर सांगचें हांवें संवसार रसच्या पयलेंच हांव आसलो म्हणा नाकात. उगड्यापाच्या बुकांत आवस्वर 1:4 की 4 आणि 5 थंय बरोवन घाला. ह्या 6व्या वळींत जो आसा ऐका उगड्यापाच्या बुक आवस्वर 1:6 वय की 4 8 हांव आरंभ आनी अंत. हांवूच तो आरंभ हांवूच तो अंत हांवूच तो आल्फा हांवूच तो ओमेगा हांवूच तो आरंभ हांवूच तो अंत पयलो आनी निमाणो. आतां आसा तो आदी आसलो आनी ह्या फुडें येवचो आसा तो सदां काळ तो आसा. तो बदलला ना बदलताय आमी बदलल्या देव बदलताय. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 तो बदला ना हांव आसा म्हणलो काली तसो आजी तसो फाल्याय तसो ताजे तें बदलवा ना बदलवानाची सावळी लेगून ना म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 1:17 हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसच्या बापा तावन तें देवून येता. त्या बापातय बदलावण्याची सावळी ना. काली तसो आजी तसो सदां काळी तसो हांव आसा म्हळ्यार अर्थ आय एम हू आय एम. म्हजें नांव कितें जो आसा तसो हांव आसा. 12 जाणांन देखून आमी मिसाच्या सुरू सांगलें हांव आसा म्हणल्यार वळखनात नातुल्ल्याक धन रावल्यात. हांव आसा म्हणल्यार वळखा नासतना नातुल्ल्याक धन रावल्यात. हांवें तुमकां दाखले दिल्यात वस्तेरेत्र वेळार स्टीफन हॉकिंग तो कितें म्हणालो 2011 इसवेंत ताणें म्हळें देव ना ताचे सोदने प्रकार ताका गोमटे सकला ताका कांयच येनातलो. तो वेजिटेबल पूण व्हिलचॅरार बसून बारीक चिंतून पुरा कामां केल्यान ताणें व्हडलो जानवान बरलोलो स्टीफन हॉकिंग. ताणें 2011 इसवेंत म्हणलें देव ना हें बेश्टें काल्पनीक चिंचे मात्र मनशान देव म्हणलो ना म्हणालो. 2017 इसवेंत स्टीफन हॉकिंग मेला तो खबर ना तुमकां जाल्यार गुगलान सोदा. 2017 इसवेंत देव म्हणालो स्टीफन हॉकिन्स ना कोण ना. 2017 इसवेंत कोण म्हणटा स्टीफन हॉकिन्स ना जो आसा तो म्हणटा स्टीफन हॉकिन्स ह्या संवसारांत. पूण देव आसा आनी कोणी देव ना म्हणटा जाल्यार तो कोण तेंय सांगता देवाचें उतर किर्तन 14 वळी 1 देव ना म्हणटा तो पिसो खंय. ऐका पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना म्हणटले कोण आनी देवाक वळखनातले पिशे. खाली देव ना म्हणटले पिशे न्ही देवाक वळखनातले पिशे. रोमाकारां बरयल्या पत्रां आवस्वर 1 आनी वळ 21 to 24 रोमाकारां बरयल्या पत्रांत आवस्वर 1 वळ 21 to 24 ऐका. देवाक ते वळखतले जाल्यार हांव आसा म्हणल्यार देवाक वळखतले जाल्यार तो देव म्हणून ताका फावो तो मान खऱ्यांनी जा देवाक खरो तो मान तांणी दिवंक वा अर्गां दिवंक तांणी एका निसा देवाक हांव आसा म्हणल्यार देवाक अर्गां दिवंक तांणी इन्कार केली. तशें जाल्ल्यान सर्व तांची चिंता पळया हांव आसा म्हणल्यार देवाक वळखोनी ताका दिवचो स्थान मान महिमा ताका दिनासतना तांची चिंता व्यर्थ जाले आनी तांच्यो दाड्ड्यो मोती अंधकारान भरल्यो. आपूण सुबुद्धवंत म्हूण लेखतले हांव आसा म्हणल्यार वळखोनी आपूण सुबुद्धवंत म्हूण चिंतून लेखतले ते निजायकी पिशे जावंक पावले. वळखले की ते खऱ्या निजा वळखोनी ते ताका स्थान मान दिनातले ते खरेंच पिशे जावंक पावले.
वळखोनी देवाक स्थानमान दिनासतना ताका दिवचो स्थानमान आनी कोणा दिलो तांणी मुखली वळ तांणी अमर देवाची अमर आवासा म्हणल्यार देवाची महिमा अमर तो काली अमर आजी अमर सदांकाळ अमर अदृश्य तो काली अदृश्य आजी अदृश्य सदांकाळ अदृश्य अरंभ तो काली अरंभ आजी अरंभ सदांकाळ अरंभ तो अदर्श कितें अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या पळ्यांनी गे हांव आसा म्हणल्यार की समजून जाणा जावन तांणी दिली महिमा विनाशी मनशांच्या विनाशी म्हळ्यार मेल्ल्या मनशांच्या व्हडलो उल्लेख केला मागताना तुमी विनाशी म्हळ्यार नाश जावन गेल्ल्या मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातीच्या आणि जीवदळींच्या रुपण्यांनी बदलून घेतली आज देवाक हांव आसा म्हणल्यार वळखोनी तुमी देव न्ही जाल्ल्यांक स्थान मान दिता जाल्यार आतां कांयच्या दुसऱ्या वचपांत कितें बरयलां कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत अवस्वर दागी दा आनी वळू एक तावन ऐका 12 पर्यंत बॉम्बे पुजे विरोध 17 पळ्यांनी गे हांव आसा म्हणलो देव अदृश्य हांव आसा म्हणल्यार देवाक रूप ना ದೇವರು म्हळ्यार ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು हांगा बसतरे म्हळ्यार 2 वरां गुंडायन हांव तुमकां देवाची खरी वळख दिता देव म्हळ्यार ದೇವರು म्हळ्यार ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು म्हळ्यार देव म्हळ्यार मोग रूप आसाय वर्ण आसाय देह आसाय देव म्हळ्यार सत रूप वर्ण देह आसाय देव म्हळ्यार उजवाड देह रूप वर्ण आसाय देव म्हळ्यार सत देह रूप वर्ण आसाय देव म्हळ्यार काकळूत देह रूप वर्ण आसाय देव म्हळ्यार शांती देह रूप वर्ण आसाय देव म्हळ्यार कृपा देह रूप वर्ण देव म्हळ्यार जानवाय देह रूप वर्ण देव म्हळ्यार सकत देह रूप वर्ण आसाय देव म्हळ्यार आत्मो देह इल्ला वर्ण इल्ला आतां तुमकां इल्लें बिट्स दिता आनी तुमकां आतां बोगाचे वस्तरी तरी विज्ञान करीचे ना जाल्यार बॉम्ब्या पुजा कर हांव कितें बॉम्बे जाता म्हणल्यार तुमकां समजाचें ऐका भावानो मोइजेचो सांगात गेल्ल्या आमच्या पूर्वजांक कितें घडलें तें तुमी विसरनाये मोइजेन देवाचो पाटलाव केलो सरस्वतीचो पाटलाव केलो ताजो सांगात गेल्ल्यांक कितें जालें तिक्के ऐका ती सुमेस्त कुपाचे सावळेक आसली मोइजे देवाच्या सावळ्यांत आसलो देखून मोइजे सगळे गेल्ली कुपाच्या सावळ्यांत आसली आनी दर्यांतल्यान शाबितायेन उतरून गेली आनी त्या तांबड्या दर्यांतल्यान ती शाबितायेन उतरून येताना मोइजेची पाटलावदार जावन कुपांत आनी दर्यान तांणी सोमेस्तांनी स्नान घेतलें मोइजेचे पाटलावदार तांकां देवाची वळख ना पण मोइजेचेर तांकां भवार्थ भरोसो विश्वास देखून ताजो पाटलाव करून गेल्ली त्या दर्यांतल्यान वताना तांणी सगळ्यांनी एकच आत्मीक खाण सेवलें आत्मीक खाण आनी आत्मीक स्नान एकच तांणी सेवलें हें गरजेचें जेजूच्या एकवटांत असल्या हर एकल्याचें आत्मीक खाण जायची एक आत्मीक स्नान जायची एक हें खाण कोण हें स्नान कोण आतां एका बेश्टेन वचून टांकींत बुडनाकात ह्या खंय न्हंयत बुडोवन वयर आयल्या जायना हें स्नान कोण हें खाण कोण आतां एका मुखार वास आपणा सांगता पयनार वेतल्या कडपांतलें उदक ती पियेली कडपांतलें उदक ती पियेली तें कडप म्हळ्यार क्रिस्त समजालें गे आतां आमी पियेचे खंय तावन आमी बुडाचे कोणा थंय आमी खायचे कोणाक कित्याक हे गोट हे मिस्तरी सतां उगडापें केल्ल्या उपरांत तुमी कित्याक फटवून पडटात बांबय या आप कितें म्हणटात कळ्ळें कापाटी कळ्ळें म्हणटात हे फटके रे प्रवादी क्रिस्त समेत तुवें आमी खंयचें देखांतार म्हणटा न्ही एक कोटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका घेता गायता एकाच काळजांत जमो करता पवित्र स्नानांत आमकां आतां साबार जाणे पवित्र स्नान म्हणटाना बाप्तिस्म म्हूण चिंतात पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकाचो स्नान न्ही पवित्र सभा म्हळ्यार कोण कोरिंथकारांक पहिल्या पत्रांत वचवारी 1:1 1 Corinthians chapter 1 and verse 1 जेजू सगळें पवित्र जाल्ली पवित्र सभा आतां पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें ऐका देवाच्या कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जावन आपयला त्या पावलान आनी आमच्या भावा सोस्तेनितान कोरिंथांत आसलेले देवाच्या पवित्र सभे आतां ही पवित्र सभा कशी जाता हांव तूं आमी कशें पवित्र जाता मुखार ऐका
म्हणजे जेजू सोवे पवित्र जाल्ल्या. हें स्नान घेया. जेजू सोवे पवित्र जाय. उदकान बुडोवन कोणी पवित्र जायना. उदकान बुडोवन कोणी पवित्र जायना. आतां पाटी आपणा सांगाता पयनार वेतेल्या खडपांतले उदक ती पियेली. ते खडप म्हळ्यार क्रिस्त. आनी तरी पूण तांचे मदली सडावत जाणां देवाक मानवली नात देखून तांची मोडी अरण्यान शिंपडली. आयकलें गी क्रिस्ताच्या एकवटांत रावंक तूं सोदताय पूण देवाक मानवा नाय, जेजूक मानवा नाय. हळे हांगा दाखलो दिला तांची मोडी अरण्यांत शिंपडली. ती आशेल्ली तशें आमी खोट्या वस्तूची आशा करिनाये म्हूण आमकां एक दाखलो जावन. इतलेंच आतां जाल्यार तो दाखलो वॉर्निंग सत्राय. कशें ती अरण्यांत आसतना हें सरस्प्राक आयकोच्या बदलाक ती खोटी आशा दवर न्हू. खावंक कालें पियाव ना, लोसून ना, आनी कालें हें ना, दाळीम ना, आनी काळ ना. पळय मू पुरपूर लेगी ना. आमकां इजिप्तांत कितें मेळटलें? मांस मेळटलें, मासली मेळटली, खावंक मेळटलें न्ही अरण्यांत. हांगा खोटे आशेन तूं जी येताय जाल्यार ती वळ वास पडटा न्हू वास. ती आशेल्ली तशें आमी खोट्या वस्तूंची आशा करिनाये म्हूण आमकां एक दाखलो जावन ह्यो सर्व संगती घडल्यो. आज तुमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसले आमकां संवसाराची आशा आसा गी. आमी हें आशेता तें आशेता गी. बदला कितें करता? हांव आशेता रावंक सोमिया तुज्या गोपाक, हांव लालेता आयकोंक धनिया. पळय न्ही कशें आयलें वळे, कशें आयलें वळे. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवे सदांच. हांगा आसा ही बहीण वस्ते रितीन आयिल्ली. ती खंय न्ही पयसिली न्ही हांगात लागसिली मँगलोरची. ती म्हणटा फादर कितले पयस जावन आयल्यान. म्हळ्यार हांगा दुसऱ्यांची वळख जाली तिका. खारगाल जावन आयिल्ल्यांची, थंय हांगा गोंयांत जावन आयिल्ल्यांची. हांव हांगा कोटगाळ आसून म्हाका हांगा येवंक नाका. ही कितले पयस जावन येतात. मागीर तितू म्हणटा म्हाका येवंक पावस जालें. ह्या कोडयाळच्या लोकांक कितें जालां? कितें जालां तुजे बरी तांकां आळसाय जाली आनी कळली. तूं आतां पावली. हांवें सांगलें मागीर विचारता म्हजे कडेन केदाळ जावन चलता हांवें 2014 इतल्या वर्सां जावन फाटल्या 8 वर्सां जावन हांव खंय आसली खंय म्हाका विचारता. तित म्हाका विचार हांव खंय आसली. तूं संवसारांत आसली आनी खंय. हांगा पळया देवाच्या उतर तेन्ना सांगता कितें सांगता. ती आशेल्ली तशें आमी खोट्या वस्तूंची आशा करिनाये म्हूण. खोट्या वस्तूंची आशा करिनाये म्हणून आमकां एक दाखलो जावन ह्यो सर्व संगती घडल्यो. देखून जबार संगती आनी मुखार तुमच्या जिवितांत घडटात. दाखलो जावन सत्राय जावन तुमकां वॉर्निंग जावन भाव भयणी. देखून वडोल सांगला जिने बदलिया आनी न्ही वडोल वाचले न्ही वयर बरयलें न्ही जिनी बदलिया आनी बचाव जाया. वडो चावी बरी काण दिल्या तुमकां. पेद्रूची चावी न्ही बाचावी म्हणून दिवन आवडली चावी. बावार्थ म्हणली चावी दिवन आवडल बाबान. ती गट्ट धरा न्ही पेद्रूची चावी सोदा. हय ह्या तिजोरीची चावी नाका आमकां. ह्या तुमच्या खंयची कळ्ळें आतां बँकांत लॉकराची चावी भायर पडल्यार व्हड न्ही. ही चावी भायर घाल नाकात. खंयची बाचावी? बावार्थाची चावी तुका व्हरता सर्गींच्या राजाक. ताणी थोड्यांनी बोंब्या पुजा केली तशें कलेंगे खऱ्या निजा देवाक वळखोन हांव आसा म्हणल्यार थंय वळखोंक ना. बोंब्या पुजा तांणी केली तशें तुमी करची न्हय. बोंब्या पुजा आज कितलो जाण ही मूर्ती पुजा. आज खऱ्या निजा देवाक आमी सतान आनी आत्म्यान मागणी कितें करचें आराधन करचें. जोहान संवंजला वचो 4:26 जॉन चॅप्टर 4:24. आज हांव आसा म्हणल्यार हांवें सांगलां तुमकां आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर. आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर. वेळ आयलो आराधनाचो असलेलो कोण जो आसा तोच. पूण बोंब्यांत आसाय तो, इमाजिनी आसाय तो, पिंतुरांनी आसाय तो, ह्या खंयच्याय वस्तूंनी आसाय तो, मासल्यांत सुकण्यांत जीवदाळ्यांत मेल्ल्या मनशाच्या कुडींत मोड्यांत आसाय तो. तरी बोंब्या पुजा काल्याक आनी कोणी ह्या फुडां बोंब्या पुजा करता जाल्यार तांचे बरी तुमी नाच जातले. पाताक रडा जिनी बदला ना जाल्यार कितें जाता.
नाजाल्यार त्या अंजुराच्या रुखा बरी इतली वर्सां देवाचे उतार दिवन दिवन माती घाल काल म्हणटा सारें घाल उदक घाल तुमी फळ दिना जाल्यार कितें जातात तांचे बरीत कातन उडयतालो फळ दिनांतलो हर एक ऋतो कातन उडयतालो आनी फळ दिवच्या रुखा कितें करतालो जुवां संवंजाला वसर 15 वळ दोन फळ दिवच्या खातीर तो सवरतलो बेंडतलो देखून तुमी परत्यान परत्यान हांगा येता तुमकां हांगा कातरता सवरता कित्याक आयका हांव न्ही मुझे थंय आसोन फळ दिनांतलो हर एक फांटो म्हजे थंय आसून हांव क्रिस्तांव म्हणून फळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातन घालता समजालें गे क्रिस्तांव म्हणटात फळ दिनांत क्रिस्ताक मानवाचे फळ दिनांत म्हजे थंय आसलो हर एक फांटो फळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातन घालतालो आनी फळ दिता तो हर एक फांटो आनी खंयचो फांटो फळ दिता तो फांटो चड फळ ताणें आनी कितें फळ दिवचे खातीर देखून तुमकां आमकां तुमी म्हणटा फादर हें उतार आमकां कित्याक आमी आतां बदलला ना तुमी आनी फळ दिवच्या खातीर कातरचें सबारजांच्या मतींत आसा आमचें पुरें बदलना खंय बदलो ना आनी चड फळ दिवच्या खातीर कातरचें तुमकां मात न्ही आमकां कातरता तुमी हें नाकात आनी चड फळ दिवच्या खातीर हांगा आखेर जायना बाबू न्हू कितल्यो शिकोवणी आयकल्या रे परत परत आयकल्या रे आखेर जायना कित्याक वर्साक बेंडूंक सागिना वर्सा सवरूंक सागिना सवरल्या उपरांत कितें जाता रूख बरो पाल येता आनी पाल येयल्या उपरांत नव्या पाट्यांनी फुलां येवन भरपूर फळां जाता पळय मू त्याच खातीर हांगा हर एका शुक्रारा सोनवार आनी वस्ते रितीन परत परत आमकां बेंडटात सवरतात नितळ करतात आमेन म्हळ्यार पावना आमेन म्हणल्या उपरांत कितले मेन देंवन तापळेचे फळां रुपार फुलां रुपार परमोळां रुपार न्ही म्हणा आमेन पूण आमेन म्हणल्या उपरांत वयनी गी हांवें आनीकय फळ दिसचे अदीक फळ दिसचे म्हणल्यार चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेजे वास पटी आतां पवित्र पुस्तकींच बरोवन आसा ते खावंक आनी पियोंक बसले पळय न्ही आराण्यांत तांकां तें जाय आसलें बॉम्बे पुजा केली तांणी त्या वस्त्राची काले बॉम्बे केले ताका आराधन केले ते खावंक बसले ते पिवंक बसले आज आमी खावंक पिवंक बसता तर बाबा भयणीनो आमकां असलो अवकाश आमी वगडयता तर कितें जाता आयका आनी गम्मत मारूंक उठले आमी व्याभिचार आदारूंक लागले तांणी थोड्यांनी व्याभिचार आदारलो आनी एकच दिसा 23,000 असो संहार जालो हाज्या पयले वस्ते रेत्रे वेळा हांवें वॉर्निंग दिलां वेगीनसो शहरांचो नाश जातालो शहरांत आमी पार्ट्यो करतना आमचोय नाश जातालो बेन दिसता म्हणून दिसाचे एकच फावटी कितल्या जाणांचो नाश जालो एकच दिसा 23,000 संहार जालो कसो जालो एक भुंयका आयल्या पुरो एक मिसायल पडल्या पुरो आतां जाता न्ही युक्रेनांत आमच्या मंगळुराक एक पडल्यार जालें गेलें आमी खंय बसून बरें करून खावंक जेवण आसा थंय एक पडल्यार पुरो आज 7 जाणांक कळीत ना देखीन हांवें व्हडलो उल्लेख केलो ह्या भावाक मुंबय रावंक नाका ताजें फ्लॅट आसा हें आसा खंय वरवेंगट ते हांगा इश्टीन टावनांत रावंक नाका तितके हळ्ळेंत खंय आसा जाल्यार इल्लो जागो एक घर आसा जाल्यार सांगा फादर म्हणून देखून ताका आपोवन व्हरून गेलो हांव काल आज गरजेचे एकाच दिसा 23,000 जण मेले तांच्या पातका वरवीं ते कितें खातले पियेतले माजा मारतले व्याभिचार करतले आनी कितें फेस्तां मारतले आनी कितें करतले सर्वेस्पराच्या सोंसणिकायेची आमी परीक्षा करचीच न्हय तांणी थोड्यांनी केली आनी सर्पांनी तांकां नाश केली आज 7 जाण कितें चिंतात म्हळ्यार ह्या म्हाताऱ्यांक आतां कितें तरणाटपणांत तांणी बरो एन्जॉय केला आतां आमकां एन्जॉय करूंक सोडून दित न्ही आमी म्हातार जातना पळयता तो अवकाश येवचो ना म्हणटा देवाचें उतर आज युक्रेनांत म्हातारां सांगता भुरगीं मरतात की ना तरणाटे चल्यो मरतात की ना आमच्या दोळ्या मुखार आसा देखून कोणाच्या मतीन हें आसा जाल्यार आमची आतां तरणाटपणाची प्राय आतां आमची खावची जेवची भोंवची आनी बरी माजा मारची प्राय म्हण चिंतल्यार पळया भाव भयणीनो बदलाक वो वेळ आमकां वो अवकाश आमकां वो संदर्भ आमकां सगळ्या कुटुंबाकच आतां संपूर्ण तरान सोम्याच्या एकवटांत आसूं सोम्याच्या सावळ्यांत रावूंक बाच्या वीज जोडूंक आनी जर तर अशें आमी चिंतिना वेळ येतालो आमच्या जिवितांत खरगां मात न्ही कश्ट चड आनी चड येतले आनी आमी पुरपुरचे न्हय तांचे भितरली थोडी पुरपुरूंक लागली न्ही व्हडली माय मोजी सदांच पुरपुरी म्हणल्यार बरी व्हडली माय पुरपुरता न्ही आजकाल आमी पुरपुरता हें ना तें ना पोरेक लागून हांगा उबें रावन व्हडल्यान मागणें केल्लें हांव पुरपुरतालो म्हणून हांगाय पुरपुरतालो
कशें तो आसतना खंय आसले पुरपुरतालो हांगा येवनी पुरपुरतालो म्हळ्यार देवाक दुस जातालो म्हणून आमी पुरपुरचे न्ही. तांचे भितरली थोडी पुरपुरूंक लागली आनी संहार करणार देवदूतान तांकां नाश केली. पळय पुरपुरल्यारय देव तुका नाश करता. देवाचे शीन उसारल्यारय देव तुका म्हाका नाश करता. म्हळ्यार म्हाका तूं वळखा नाही, हांव आसा म्हणून तूं वळखा नाही, हांव आसा खरेंच आसा म्हणल्यार तूं सत मानिनाय. पुरपुरचें म्हळ्यार कालें देव आसा आसा म्हणल्याचेर आमकां बावर्थना जावचो. आनी कितें जाता हेरांक एक दाखलो जावचे खातीर हें सगळें तांकां घडलें. संवसाराच्या काळाच्या शेवटाक पावल्ल्या आमकां सत्राय सांगचे खातीर तें बरोवन घाला. परतून पळय आनी जें कितें हांव तुमकां केन्नाय सांगता वत्ताय ना सत्राय आनी कोणाक आखरेक संवसाराच्या आखरेक पावुल्ल्यांक ही सत्राय. संवसाराचो अंत केदाळ जाता म्हणल्यार आमी आतां तिसरें झूज सुरू जाल्यार भायर गेल्लीं पीत खंडीत फाटीं पावनात आनी हांगा आयिल्लीं फाटीं वचनात. हांवें सांगलां वस्तेरे वेळार कोण भायर गेल्लीं परतून गांवाक पावची नात आनी कोण गांवांत आयल्यांत ती फाटीं वेचची नात. ह्या कोरोनांत जायत्यांक तशें केलां. पण आतां करगेज जाल्यार महायूज हें झूज सुरू जायत जाल्यार खंडीत जावन हें देखून सत्राय आनी माने 12वी वळ ह्या पासत जो कोण आपूण घट्ट उबो आसा म्हूण लेखता तो आपूण पडन अशें सत्राय घेवन. कसली सत्राय पळय देखून हांवें आतां सांगलें आमी घट्ट आसा आमी निट्ट आसा आमी पिट्ट आसा आमी पडना. ना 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 तांणी सत्राय घेवंक आसा केदाळा पडटा म्हूण सांगूंक जायना. ती वळ परत्यान वाच आपूण ह्या पासत जो कोण आपूण घट्ट उबो आसा ह्या पासत कोण तो घट्ट उबो आसा म्हूण चिंता तो आपूण पडन अशें सत्राय घेवन. देखून आमकां मुस्त मेळ्ळा आतां ताटास्ट जाला ना. आमकां परतून सवरता तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देवाचें उदक सवरता बेंडटा. कित्याक तुवें आनी हांवें आमी अदीक फळ दिवच्या खातीर आतां पाटी शुभ वर्तमान ती एक ओपार आसा ल्हानशी ओपार फळ दिनातलो अंजुराचो रूख. कित्याक तो फळ दिना उपरांत जेजू तांकां ही ओपार सांगी लागलो. एक मनशान आपल्या दाका मळ्यांत एक अंजुराचो रूख लायिल्लो. तो ताचेर फळ सोदून आयिल्ल्या वेळार ताका एकय मेळ्ळें ना. पळय लायला ताणें फोस केला ताणें सोदून आयला तो फळा खातीर एकय मेळ्ळो ना. देखून मळ्याच्या मालीक आपोवन तो म्हणालो पळय 3 वर्सां पळय ल्हान न्ही अंजुराच्या रुखान दुसऱ्याच वर्सा फळ दिजे निजा की 3 वर्सां तावन हांव ह्या रुखार फळ सोदून येता. तुका म्हाका आमकां कितली सळगी दिल्या जावंक पुरो देवान. कितल्या वर्सां तो देवाचें उतर आयकोन आसा फळ दिना. 1 वर्स 2 वर्स 10 वर्सां 12 वर्सां आमी तशेंच आसा. हांवें दाखलो दिल्लो न्ही रेतीर मंदीर सुरू जाल्ल्या दिसा तो कळनासतना देवाचें उतार येवंक आयकोन आसलो एकलो म्हातारो. मागीर सगळो देवंक जायना वचून बुडला. आमकां तो फळ दिवंक न्ही देवाचें उतार आयकोन ताका मानता तसलें. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत वचो 15:8 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 8 कितें म्हणटा तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात ताचे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देखून आमकां सवरलां बेंडलां जाल्यार आमी यथेश्ट फळ दिवंक आसा. ह्या अंजुराच्या रुखा बरी 3 वर्सां गेल्यार फळ दिवंक ना. देखून तोटा माली म्हणटा खातर आनी उडय. पूण तो कितें म्हणटा देखून तो खातर घाल धरणी कित्याक ताणें बार दिवचो तवळ मालीन म्हळें धन्या आनी 1 वर्सभर तो आनी अवकाश दी ताका आनी अवकाश. देखून जावं पुरो लास्ट अवकाश तुका आनी म्हाका आमकां आनी आमी फळ दिवना तर त्या मालीन म्हणल्या बरी आनी 1 वर्स आमी पळया ताका काल गेलें सारें घालया उदक घालया आनी पळया आनी एखादा वेळा दिना जाल्यार मुखारी ताणें फळ दिल्यारय दिलें दिता म्हणून भरोसो ना. मालिकी 3 वर्सां बरें कोणलां सारें घालां उदक घालां आनी दिवना. 1 वर्स आतां एक्स्ट्रा खाण गेला न्ही दिल्यारय दिले नंतर तो खातर घाल पळय आनी दिल्यारय दिले. देखून आमकां कांय बघता हांगा दिनातले आहात थोडे दिल्यारय दिले आनी 1 वस्त रेतर करून दिता आनी ते वस्त रेतर केल्ल्या उपरांत ती दिना जाल्यार हांवें सांगूं ना देवाचें उतर सांगता नंतर तो खातर घाल कानुडे पळय आनी सत्राय देखून सबार काळ तो देवाचें उतर आयकोन आनी की आमी फळ दिना तर ताका मानता तसलें जिवीत आमी जियेना तर हांव आसा म्हणल्यार खऱ्या निजा देवाक आमी वळखून सतान आत्म्या ताची स्तुती आराधन करिना तर भाव भयणीनो आमचोय नाच जावंक साद आसा.
पूण आमी नास जाल्ल्या मदले न्ही देखून खऱ्यांनीच देवाक वळखले देखून आनीकी चड आनी चड उर्बेन उमेदीन मात्र न्ही वट्ट्या मोगान ताची सेवा करूंक ताका खऱ्यांनीच देवाक सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान ताका आराधन करूंक आमी करपा जोडया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.